आनी हेजे पयलीं हांवें जायते फावटी सांगलां तुमकां संवसाराच्या जन्मा वरवीं देवाची वळख तुका आनी म्हाका आमकां कोरिंथकारां पयलें पत्र वाचूया 1:19-23 1 Corinthians chapter 1 and verse 21 to 23 19 to 23 पवित्र पुस्तकी अशें बरोवन आसा जाणाऱ्यांची जाणवाय हांव नाश करतलो जाणाऱ्यांची जाणवाय हांव नाश करतलो आनी बुद्धवंतांची बुद्धवंतकाय हांव व्यर्थ करतलो बुद्धवंत म्हणटल्यांची बुद्धवंतकाय व्यर्थ करतलो बुद्धवंतता खंय आसात शास्त्री खंय पावल्यान ह्या संवसारांतले बुद्धवंत मनीस जावन दी शास्त्री जावन दी विद्वांस जावन दी PhD केल्ले जावन दी शिकपी जावन दी खंय आसात वाद करतले विवाद करतले ह्या आमच्या काळांचे विद्वांस खंय गेल्यात ह्या संसाराची जाणवाय देवान पिशेपण म्हूण करून सोडला न्हय कितले फावटी तुमच्या उडासाक हांवें हाडला ह्या संवसाराची जाणवाय देवान पिशेपण म्हणून करून सोडला मात्र ह्या संवसाराच्या जाणव्या वरवीं देवाची वळख जायना वाच मुखार देवान आपले जाणवायेन ठरायलेले प्रमाणे संसार आपलेच जाणवायेन देवाची वळख धरूंक सकाना जालो देखून जायत्या शिकप्यांक संवसारी जाणवाय जोडलेल्यांक देवाची वळख ना आनी देवाची वळख ना देव आसा म्हूण तूं सत मानिना जाल्यार तुजें जिवीत ह्या संवसाराक मात्र सीमीत जाल्लें ह्या संवसाराक सीमीत जाल्लें म्हळ्यार हांव संवसारांत आसा खाता पियेता जेवता न्हिदता उठ्ठा तितलेंच उपरांत कांय ना म्हणून चिंतून आज लोक जिवन आसा पूण तुका आनी म्हाका आमकां तशें न्ही तुका आनी म्हाका आमकां ससण्याच्या जिविताचो भरवोसो आसा की नाजाल्यार तुमी हांगा आसतना हाडल्या